पॅराडायज, वैकुट. सुरवेक जेन्ना देवान सगळे रचले, आमी ह्या दिसांनी पयल्या वाचपान ताची खबर आयकल्या, तेन्ना देवान हो पॅराडायज हें वैकुट रचलें आनी तातूंत सगळें आसा. आनी ह्या वैकुटान मनशाक घालो. मनशा बरोबर दुसरीं हेर प्राणी, जनवरां, तशीं झाडां त्या वैकुटांत आसा. आनी असल्या संदर्भान आयच्या दिसाक आमी आयकता सगळ्या जनवरां मदलो नाड, हो नाड बुदीचो आसलो तो सोरोप. आनी हो सोरोप मनशाक एके भाशेन नाडूंक मुखार सरलो. हो सोरपा वरवीं देंवचार मुखार सरलो मनशाक नाडूंक. आनी नाडप सादें, फकत एक फोट, की त्या रुखाचें फळ जरी तर तुवें खालें जाल्यार तुमी मरची नात. देव बेस्तोच म्हणटा, तुमी मरची ना. जरी एवेन देवान कितें सांगलोलें तें सोरपाक सांगलें. आख्खें वैकूट आमचें, पूण ह्या वैकुटांतलें फकत एक झाड, त्या झाडाचें फळ खावपाक निबारलां. तें खायत जाल्यार तुमी मरतल्यात अशें सांगलां. आनी देंवचार ही फोट एकदम बरे भाशेन सांगता. इतली बरे भाशेन सांगली की एवेन ती मानून घेतली आनी तें फळ जें आडवारलोलें तें खालें. आनी तें खायल्या उपरांत आमी जाणां कितें जालें तें. फाल्यांच्या दिसाक हाचो दुसरो भागूय आमी आयकतले. जेन्ना हें फळ खालें तेन्ना हो पॅराडायज जो आसलेलो तो जालो, गेलो. पॅराडायज लॉस्ट, वैकूट सांडलें. आनी ह्या वैकुटांतलो देव आपल्या आंज बडव्यांक धाडून आदाम आनी एवेक म्हणजे मनशाक त्या वैकुटांतलो भायर घालतलो. कित्याक जें वैकूट तुमकां दिल्लें, जो पॅराडायज तुमकां दिल्लो, ताका तुमी पुर्ती ना जालीं. कित्याक तुमी देंवचाराचें आयकोन देवान जें कितें सांगलां तें कुशीन दवरलें. भाव भयणीनो, असलो एक पॅराडायज आमकांय दिला. जशें सुरवातेक म्हणलां, आमचें गोंय एक पॅराडायज असलोच. आनी ज्या जाग्यार आमी आसा ह्या संवसारान, जंय आमचे सर भोंवती हो वेस्टर्न घाट्स आसा, जाल्यार दुसरे वाटेन दर्या आसा. आनी तातूंत आमचें गोंय, माणकुलें गोंय, बरोसो एक पॅराडायज, एक वैकूट कसो बसलेलो आसा. देवाचें देणें. जाल्यार ह्या पॅराडायजान, ह्या वैकुटान जेन्ना आमी आसा, तेन्ना आयज आमची गोत कितें जाल्ली आसा काय? आर वी गोईंग टू लूज द पॅराडायज? हें वैकूट जें आमकां दिल्लें आसा तें सांडपाचें आसा काय? भाव भयणीनो, देवाचें उतर आयज आमकां उलो मारता आनीक एक पावटी आमचो नियाळ करूंक. जे भाशेन आदाम आनी एव त्या वैकुटांतलीं भायर घातलीं, भायर पडलीं. कित्याक? देंवचाराचें आयकलें, फोट उलयताले तांचें आयकलें. आयज जरी तर आमी फोट उलयता तांचें आयकत वेता, जे आमकां फोटीर फोटी मारता, हे भाशेन जावचें ना, तें जावचें ना, पिड्ड्यार जावचें ना, गोंय काबार जावचें ना, कोडसो येवचो ना, ह्यो सगल्यो फोटीर फोटी आमकां आज पासून मारीत आसात. जरी तर हेंच आयकून तांच्याच हातान आमी जरी तर ही पदवी दिली जाल्यार ह्या वैकुटांतलीं आमी हेच भाशेन भायर पडटलीं. आनी जरी तर आमकां भायर पडपाक नाका जाल्यार आयचें शुभ वर्तमान आमकां हो भरवसो दिता. हो मनीस, ताचोय एके भाशेन पॅराडायज जो आसा तो सांडलेलो. ताका आयकूंक येनासलें आनी ताका उलोवंक जायनासलें. जाल्यार असल्या सांडलेल्या संदर्भान जेजूशी ताका हाडलो, लोकांन हाडलो. आनी लोकांन जेजू लागीं मागलें, ताका बरो कर. जेजून ताच्या कानांनी आपलीं बोटां घातलीं, ताचे जिबेक आपली थिपी लायली आनी ताका बरो केलो. म्हणजे ताचें वैकूट आयकोपाचें आनी उलोवपाचें जें सांडलोलें तें ताका परतून दिलें. पॅराडायज रिगेन. जाल्यार हेच भाशेन आमी जें आतां कितें सांडूंक वेता तें आमच्यान परतून मेळोवन घेवपाक जाता. आजून पासून वेळ आसा, हें आमकां आयचें देवाचें उतर परगट करता. आनी हें जरी तर आमकां परतून मेळटलें जाल्यार देवाचें आयकप गरजेचें, देवाशी येवप आमी गरजेचें. लोकांक समजूंक गरजेचें की जेजूच्यान हें करूंक जाता.
जशें लोकांन समजून घेतलें जेजूच्यान ह्या मोन्या बेऱ्याक बरो करूंक जाता हें लोकांन समजून घेतलें आनी ताका जेजूशी व्हेलो ते भाशेन आयज आमचें वैकूट जें काबार जाता लोकांन समजूंक गरज आसा आनी ज्यो वस्तू तांणी करूंक जाय म्हणजे मुखार सरूंक जाय ते मुखार सरपाची गरज आसा आनी अशें करीत जाल्यार जें कितें सांडपाचें आसा तें आमकां परतून मेळटलें आनी जरी तर आमी उठोनात जरी तर आमी आमचो आवाज भायर काडिनात जरी तर आमी देवाशी येनात जाल्यार ह्या वैकुटांतलीं आमी भायर पडटलीं म्हणजे आमी घडये आसा थंयसर आसतलीं आमचे पयशे दुडू खावन पूण हो पॅराडायज जो आसा हे वैकूट जें आसा तें आसचें ना जाल्यार आमचें वैकूट पिड्ड्यार जायना जावपाक आमकां देवाची कृपा मागुया आमकां एकामेकाचो सांगात मागुया एकामेका कडलीं आमी लिपूंक न्हय जेन्ना पातक केलें तेन्ना आदाम आनी एव एकामेका कडलीं लिपलीं लॉस दिसली तांकां पयलीं लॉस दिसूंक ना पूण मागीर ह्या पातकान पडल्या उपरांत लॉस दिसली आमचेरूय घडये असलीच घोत येवपाक जाता एकामेकाक पळोवंक पासून घडये आमकां लॉस दिसूंक शकता एकामेका कडलीं आमी लिपोत रावपाक शकता तर असलें जायना जावपाक आमचें जिवीत आमचें पॅराडायस आमचें वैकूट ह्या आल्ताराचेर आयज उबारुया आनी देवा लागीं मागुया आमचो पॅराडायस आमचें वैकूट साणूंक दिनाका आनी आमकांय साणूंक दिनाका